My YouTube family, welcome back to our channel. कशे आहाय तुमी? सजमात तुम सगळी बरी हाय म्हूण आनी आमी हाय बरी. स्कायलर म्हाका कॉपी कोता आनी आनी तुमकां सगळ्यांक परतून हांव thank you म्हणटा. तुमी टायम घेवन आमकां विश केलें म्हूण. सो तुमी टायम घेवन आमकां कमेंट केले आनी विश केले, कमेंटान विश केलें म्हूण thank you तुमकां. म्हाका आनी वॉल्टा एनिवर्सरीची आनी वॉल्टा बर्थडे विश करपाक. सो तुमगे कमेंट वाचून बरें दिसलें. सगल्यांगे मोग असो आमकां दाखयलें. स्कायलन येयला हांवें वीन हुंय बॉलान खेळटा. यो हाय कर मरे फर्स्ट. स्कायलन कितें म्हणटा रे, कितें करताय? You win. तो ना पोर पडलोलो चोय हेट हेटा थिंग मेजाकू आड्डलो बरो लागलो तेका त्या दिसा सारकें माव विशयाचो तेका. चोय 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 दाखय चोय. ए जाल मरे ती ए जाला. तुवें हाय फॅमिली केला ना? हांव तुका हेल्प दाखोवपा ना. तुवें हाय फॅमिली केला? केन्ना केलें तुवें हाय फॅमिली करूं? कशें आहाय तुमी? बरी आहाय? हांव बरो आहा. टेक केअर करे. बरी कोण तुमी? बरी कोण तुमी? टाटा. मागीर मेटची. कितले तर कोंकणी राव मातशें राव. हांव कोंकणी, आम कोंकणी उलयत जाल्यार लेगीत ते दोगांय उलयता तेन्ना इंग्लीश उलयताय. मिक्स जाता मागीर तेगेली. वॉल्टा गेला आयज कामां. आयज फर्स्ट दीस तेगे कामाचो. आनी आमगे स्कूल स्टार्ट जाता थिंगा आहा आमगे येयली कंप्लेन. कंप्लेन म्हणल्यार चोय दाखयता तुमकां. चोय इस्कला गेलो ना. इस्कला कित्याक गेलो ना? पयर वेनीज ट्युजडे स्कूल स्टार्ट जालें. इस्कला खेळटालो काय वेनसडे न्हू रे? ना, ट्युजडे. ट्युजडे ब्रेक टायमार तांकां भायर सोडलो आसतना खेळटालो. खेळटा तेन्ना आड्डोला आनी चोय हाती बोट हें करून येयला. बोट राती सांगपा लागलो. काल गेलो पूण तो इस्कला धाडलोलें तशें चड हें जाता जाल्यार मागीर यो म्हूण. मागीर आयज म्हणपा आपणाको जायना म्हूण, बट हांवें ताका ना तो हेजो ट्यूब लायलोलो. सो तरी पसून म्हणटा आपल्यान दुखता. आनी आनी हांवें आतां गेला एपॉयंटमेंट ताका जिपींग घेयलो आहा. सो जिपी तेम सांगला तेंगे सदांच्या भाशेन तें कॉल करता म्हूण. सो चोया अजून आतां जालो आहा 10:30. कितल्यांक कॉल करताय तें ना. वॉल्टा म्हणटा म्हाका डायरेक्ट एमर्जन्सी घेवन वच म्हूण. सो एमर्जन्सी घेवन गेले जाल्यार बऱ्या पडटा कित्याक ना ते सगळे ना चॅक वता, एक्सरे बीन काडटा तुगे डॅमेज बीन कितें जालें काय बीन म्हूण. तरी पसून हांवें गेलें ना. चोया म्हणलें हिंगा वचोन कितें सांगताय ती जिपीक. चोया आतां कितें सांगताय तें. आनी आयज म्हाका रांदपा जाय. सो आयज रांदता चोयता. अजून कांय डिसायड केलें ना कितें रांदपा तें बीन. आनी डेकोरेशन मागीर आहा चोय सगळें आहा तशें. तुलो आहा चोयतलें आयज दत्ता मागीर हाल बीन काडल्या. थिंगा एक हाट पडलें, तें हाट पडटाय. आनी स्कायलन खेळटालो. कदला कोंदा गेलो चोय. I don't want to talk on video. So ताका तेका ना तो रोट कित्याक हांव बाबा घेवन आसलोलें बोट हें कोत्ता तेन्ना. सो आपणाक गेलें ना म्हूण आतां रडोंक बसलो आहा. तो तो मातशें म्हजे बरें हाक्या येयलें जाल्यार ताका जेलसी जाता. हे ताका ताका म्हजे बरें हाक्या बीन येवन दिना तो. ओके सो मागीर मेळटा. चोयता कितें सांगताय ती डॉक्टर कॉल बीन केलें जाल्यार. आनी हांव ना क्लीन करतालें किचना. आनी बाबा म्हणलें बाब म्हूण तूं तेगे लिसांव करतालो. इस्कला गेलो नासलो न्हू, सो लिसांव करतालो. बाबा म्हणलें मातशें स्कायलना आवाज ना ना जाल्यार तो तेजे बरें कुत्तालो. हांवें म्हणलें बाबा हुंय आहा तो वचोन चोय रे. म्हणलें बाबा आवाज येयना. रुमा आसलोलो. रुमा आमगे ना फ्रीज आहा धाकटी. हिंग प्लेस किचना फ्रीज आहा तितून स्पेस ना म्हूण हांवें काल केक व्हरून त्या फ्रिजीन दवरलोली. आनी म्हाका खबर ना तो can वचोन त्या फ्रिजीन गेलो कितें काट तें बीन. आनी थिंग वचोन हांवें ती केक दवरलोली, केक खायला आनी सगळे सकल. हांवें म्हळ्यार आवाज ना बाबालो, बाबा वचोन चोय रे म्हळ्यार हो थिंग वचोन केक खाता, तोंडा बीन लायन येयला. दाखयता तुमकां. चोय चोय कित करी रे तूं, कित करी? हा तुवें it केली केकू? कोणा ती केकू? हा हुज बर्थडे that? तुगे बर्थडे केकू? हा चोय चोय केक चोय. आनी थिंग सगळ्याक केक कोण गायलो आहा सारकी, सकल हेजेर बीन सगळो केक हें केलो आहा. दाखयता तुमकां राव. आनी चोय हिंग बसोन तो चोय केक खातालो. चोय सगळे हिंग सकल उडयलो आहा. आतां कोण रे सगळे? आनी मी. आनी खूंय चोय कोण रे ते सगळे? मायन मायन कोण. आनी चोय लॉलीपॉप खातात. आनी आतां आतां म्हाका निवळ करपा जाय थिंगा, थिंगा तेंटे सगळी हें केलो आहा थिंगा. आनी आतां आतां येयला हेडो. ओके आनी आजून म्हाका कॉल येवं ना तेंगे जीपीचो, चोयता कितें जाता. ना जाल्यार तेगे हांव सोमतें हिलिंगाक एक तूं हिलींग एमरजन्सी घेवन गेल्यार बरें दिसता म्हाका. ओके सो हांव तें सगळें क्लीन करून काडटा आनी मागीर मेळटा तुमकां. आनी मुगे सगळें जालें हळू मातशें बिजी जालें. बिजी जालें म्हणल्यार सांगलो न्हू तुमकां हें वॉल्स्ट्रागे एपॉयंटमेंट घेयलो म्हणून जीपी सर म्हाका कॉल बीन कांय येवं ना, कित्याक कॉल बीन येयत बीन म्हणून हांवें बेग बेगीन रांदलोलें. सो रांदलें हांवें सुंगटां प्रॉन्स कोडी केली आनी टुना सलाड केलें. आनी मागीर सांजेर मागीर हांव प्रॉन्स भाजतलें. आनी बेग बेगीन केलें कितें जेवण बीन केलें. म्हणलें बाबा म्हणलें बेगीन जेया बीन म्हूण. सो चोया म्हूण फोन येता काय म्हूण. एक जाली दोन जाली येवंक ना. आनी आतां चोयता मागीर तेका तो मुकोना हांवें गोंयचो ना ट्रोमोफोल जेल ट्यूब हाडलो आहलो. सो तो लायता तेगे बोटा आनी चोयता मागीर केशें जाता तें. सो हळू एक पाट लायलो तेका हांवें सकाळीं लायलें आनी मोदेंय लायलोलें. आतां मातशें तेगे ना ती सूज देंवला, कांय फ्रॅक्चर जालें ना दिसता म्हाका. दिसता तें बरें आड्डलें दिसता म्हाका आनी तेका ती सुजलें दिसता बोट. तें चोयता आतां 2 दीस तेंच लायता आनी जायना जाल्यार मागीर हांव घेवन वयता. पूण जीपी व्हरपाना परतून एपॉयंटमेंट घेवपाना, डायरेक्ट हांव वयतलें हितून एमरजन्सी घेवन वयतलें हिलींग. सो हांवें रांदता तेन्ना कोण उकडलोलें. सो येन येन तांकां दितो म्हूण मागीर फोनूय बीन कांय करूं ना न्हू तेमी. सो आतां म्हळ्यार ते चोय कोण खाताय, चोय कोण खाताय ते. सो कॉर्न हांवें बॉयल केला आनी बटर लायन दिला. नाजाल्यार वॉल्स्टा खाता एस मसाला लायन, मसाला ओल्डी पिठो आनी सॉरी सो वॉल्स्टर खातालो मसाला लायन मिरसांगे पिठो आनी लिंबू हें करून न्हू रे. पूण पयर हांवें ताका एशें करून हें करून दिलो, बटर लायन दिलो, तो बरो लागलो म्हणटा एसो. आनी चोय स्कायलान कॉपी करता का चोय. कितें खात रे तूं? कितें कितें रे तें? तो खावपा बिजी हा. हिंगा आहलो तो बॅकग्रावंड हांवें काडलो, कित्याक सांग काडोवंक पडटा, उजवाड येयना आहलोलो. सो ताका लागून हांवें म्हणलें तो काण उडया म्हूण. मातशें हें दिसता. हें चोय तें घेवन हेडो तो एक्चुली ना ते कटन हाडचे परस ओवाळ्ळें जाल्यार हो बोरो जाता ना म्हूण तो पिड्या बीन जालो ना आतां तो. आनी तो शो विडियो खंय कितें तो हो ना हें हाडलो चोय कटन तो हेजो बर्थडे कटन तो बॅकग्रावंड. सो हो बरो येयलो ना जाल्यार ते एशें कितें करून जाता ते झिकझिके अशें जाताय ते स्ट्रिंगाचे. सो ते लायट लायता मोदें पिंजताय पिंजताय. बट हो म्हाका बरें दिसलें. सो नेक्स्ट टायम बीन हांव केलें जाल्यार हेजे न्हू एसलो करतलें. आनी आतां हें तेम हँड पिंजून गायलाय हांवें काडलें तेन्ना बरो काडलोलो. सो नेक्स्ट टायम कितें हें करतलें अशें म्हणलें आनी हांवें थिंगा दवरलें. तें घेवन हेडपा लागलें मागीर. बलून्स बीन तशें आहा. ओनली हांवें तें हाटल्यान तो उजवाड हें जाता न्हू काडूंक एस पडटालो, ताका लागून हांवें तो काड उडयलो आनी वयली ते बलून हार्ट्स. आनी लायटी आहाय मगे अजून. आनी आतां ते हांवें बीन जालें म्हणटकीर मागीर न्हांवपा तयारी. ओके सो न्हांवपाचें मागीर. आनी तेजे पयलीं आतां तेम आख्खो सगळो आहलो न्हू, सगळें मेस करून दवरलो आहा. तें म्हाका निवळ करपा जाय, तेंका न्हांवपा वयचें न्हू वचचें न्हू पयलें. सो मागीर मेळटा तुमकां. आनी आमीच न्हांवन बीन जालें आमगेलें, तेस बीन केलो आनी वॉल्टर बीन येयलो कामासून. आनी एवडो जीपीसून फोन येयलो म्हाका 5:30 असो. मागीर ते विचारलें म्हाका कितें जालें काय म्हूण. व्हिडियो कॉल केलो तेमी, आपोवंकूय बीन ना. मागीर व्हिडियो कॉलाचेर विचारलें तेणें कितें जालें काय म्हूण. मागीर सांगलें तेका तेगे बोट एशें करून बँड करूंक बीन जायना म्हूण. मागीर तेन सांगलां की हालीं येयली हॉस्पिटलां वच म्हूण आनी एक्सरे काडपा पडटलो म्हूण. सो हाल ती लेटर धाडटो खूंय थिंगा आनी मागीर इस्कुलासून मागीर घेवन गेल्यार चल म्हूण सांगलें तेणें. आतां हांव हाल तेका इस्कुला धाडटलें, स्कूल काबार जालें म्हणटकीर हांव मागीर घेवन वयतलें. सो 9 ते 5 भितर वच म्हूण सांगलें तेमी थिंगा. आनी स्कायला न्हिद येयला वचय वचय न्हिदपा येयला आहा. आनी वचय वॉल्टर येयला आपण्याक गेलें गोबी मंचुरियन. अशें हाय म्हण रे सांग पाका पाका तोणा गोबी मंचुरियन नाचे तो बसला खावपा. केसर रे गोबी मंचुरियन जायत तेंपान केलां पूण न्हू रे बरी जाला. कशी आहाय सगळीं मतां बरी आहाय मू. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल thank you तुमकां सगळ्यांक, सगळ्यान म्हाका विश केलें मू, बरें आसलें आनी दीस बरो गेलो. ओके आनी कोणा रिप्लाय दिलो ना रागार जायना काय, तें कामां आहलो आयच्यान काम स्टार्ट. सो मागीर सकाळीं 7 ते सांजे 7 7 to 7 कोत्ता हांव. सो टायम मेळना, ताका लागून मागीर फ्लॉसी म्हणपा लागलें जेरू thank you म्हूण मू. रिप्लाय कोत्ता कमेंट्सां सगळ्यांक, हेजेरू thank you म्हणटा तुमकां. ओके सो बरें दिसलें, thank you तुमकां सगळ्यांक. आनी जे कोण व्हिडियो चोयन म्हाका विश केलें ना तांकांय बी thank you. Okay सगळ्यांक thank you म्हणटा. हां सो हांव मागीर गोबी मंचुरियन एन्जॉय करता, मातशें टायर्ड जालो. सो आतां वयता रोखडी न्हिदो, मागीर कितें खाता आनी आनी उरलें मागीर फ्लॉसी सांगतलें. गोबी मंचुरियन म्हाका सांगतो ते गाड्यार बीन कोन्नाय तेश कोन जाय खंय ताका, ते रस्त्यार बीन घेवन ते स्टॉल उत्ताय चोय तेश कोन कॅबेज बीन कांय ना खंय तशें म्हूण सांग म्हाका न्हू रे. हांवें सांगलें स्कायलना कितें जालें जाण तूं, स्कायलना जाय आहलो गोबी मंचुरियना फ्राय केलोली आखी प्लेट मागताली ताका नाका तेश कोन. This one you gonna eat whole? तोणा आता तू गेल्या? Yeah. I'll make half. Half करू दादा? Yeah. Okay, eat कर. बजाल रे? Thank you. बजाल असं कायलन? बजा का? दोड्यां बत्ता म्हणून. बजाला? बजाला? सांग मरे. होय ना कितें? होय ना म्हण. किक लागली? हां कितें जालें? हां कितें स्पायसी जाला? म्हाका कळना तो कितें सांगता, कितें म्हणटा रे तो वस्तू. सो तो प्लेट मागतालो आख्खी ते फ्राय केलो त्यो हितूंक हांवें मिक्स करून नाका म्हूण. सो ताका लागून तो रोडो आनी मागीर तो न्हिदेकूय बीन हें कोत्ता केवरे कित्याक वॉल्टर येता म्हणटा येयले तसो हांव मागीर जेयता रोखडी वयता न्हिदो. ओके आनी हांव मुगे ना व्हिडियो ना हिंगा एंड कोत्ता. तुमकां सपोज आयज मुगे व्हिडियो लायक जाय प्लीज लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्रायब करपा विसरो नाकाय. Okay till then take care, bye bye, see in my next video. मोग आसती नानसी, मोग आसती गोबी आहा तेगेली. ओके.